ते बी देवा फुड्यान मागता का कितें. म्हाका कोणी तरी एका प्रश्न विचारलो की बाय ते पल्लवी जावन तो आमचो हो श्रीपाद नायक पळय आसा देवळांनी भोंवता म्हणून. आगो बाय तांकां हांवें सांगलें लोकांक की आमचो हो आसा पळय दिगंबर कामत तो देवा कडेन बी उलयता न्हू, आनी ताका लागून देवळान खंय तरी तो सापडटलो दिगंबर कामत देवा कडेन उलयता उलयता फुडें कितें जातलें हो बी कितें प्रश्न आसा म्हणून ती देवळान सोदता. आनी दुसरी गजाल आमी एक आसा दिगंबर कामत सांगता की आपले ते पणजे म्हणजे मडगांवचे ते चेडू म्हणून तिणी बी सांगले पल्लवीन की आपूण मडगांवचे चेडू. म्हाका एकूच विचारीन दिसता बाय पल्लवी बाय तू एक सांग तू मडगांवचे चेडू म्हणटा दिगंबरा शिवाय तू आनी कोणाक वळखता थंय शेजाऱ्यांक बिजाऱ्यांक तुका विजय सरदेसाय खंय तरी आपटलो आसतलो म्हणून ताकाय तूं एक वळखता आसतलें ना जाल्यार आनी कोणाक तूं वळखता कोणाक केन्ना हालो म्हटला लोक ताका तुका हेय प्रश्न विचारता कोरोना वेळार तूं खंय आशिल्लें तुका इतलो पुळको लागलेलो आसा तो तुमी म्हणून एक आपले बँकेचे तुमी जे घोटाळे पळय केला ताका लागून न्हू तुमकां हें इलेक्शन जाय. 400 करोड म्हटल्यार कमी ना. तुमचे आतां हे 400 करोड तुम्ही लोकांची रक्तां पिळून तुम्ही तुमचे लोन फारीक करतले म्हणजे तुमचो ब्लॅक मनी आसा तो तुम्ही भायर काडटले आनी तेतून तानावडे दुसरो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा हे तुमकां सपोर्ट करता. सगळे आमदार सुद्दां आसा न्ही तुमच्या फाटल्यान कित्याक आसा खबर आहा तुमचे कडसून कितें जोडोवपाक जाय ताका लागून तुका तुमचे कडेन तुमच्या फाटल्यान ते भोंवता. हांव लोकांक एकूच सांगूंक सोदता तुमकां खरें दिसता की तुमी आमी जे तुमकां सांगता ते खरें आसा तुमच्या फ्युचराक लागून बीजेपीक आमकां भायर मारपाक जाय म्हणजे ही आतां पल्लवी हो आमचो श्रीपाद हे लोक श्रीपादान हेज्या पयलीं कितली बरी कामां केली खंय गेलो एमपीक लागून कितें हाडलें तेणें ते आयुश्य केलां ते सुद्दां धड ना तेजें ते आयुश्य केलां ते सुद्दां धड ना. आतां 6व्या फावटी परत बाशिंग मारून तयार हेणे बँके सगळ्यो काबार केलो कोळसो तेजो मायनींग तेजे मागीर बँकेची लुटावण तेजे हे सगळे करून लोकांच्या हेजेर आपली पोळी बाजूंक सोदता. लोकांक एकूच सांगता आज ते देवळान भोंवता आपले सगळे पाप आसा ते भायर काडपाक ना जाल्यार दिगंबर बाबाक सोदूंक भोंवता कित्याक देव म्हणटा तो फक्त दिगंबरा कडेन उलयता न्हू ताका लागून ताका सोदूंक भोंवता. हांव लोकां कडेन परत एकदां मागणें करता की लोकांनी चिंतप बरें करून चिंतप की कोणाक आमी मत घालता. फाल्यां तुमचो फोन घेतली फोन नंबर आतां पासून चालू करा आत्ता पासून तिचे कडसून फोन नंबर घेया आनी तिका दिसाक 10 फावटी तरी फोन करा आमकां उदक ना आमकां सिलिंडर ना आमकां म्हारगाई बाजारांत जाल्या कांदो इतलो म्हारग जाला हे सगळे तिका फोनार आतां पासून विचारा. तिच्या घरा कडेन वचा गेटी भितर तुमकां तो सेक्युरिटी सोडटा काय म्हणून पळया आतां पासून तिची परीक्षा घेवपाक तुमी चालू करा. इलेक्शनाक लागून एखादर तुमकां ती भितर घेतली बी बसतली बी घेवन पण फुडें कितें म्हणून लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट एक मागूंक सोदता परत एकदा की बारीकान विचार करा आनी कितें करपाचें तें पळया. 24 तुमकां देवान असो दिला सत्यमेव जयते हें जावपाक जाय. मॅडम पण तुमकां जेन्ना लोकांची खबर आसा तर तुमी कित्याक रावना इलेक्शन. पळय हांवें तुका सांगलें की म्हाजो फॅमिलीचो प्रश्न आसा हांवें ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें की हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट रावतलें म्हणून. म्हाज्या घोवाचो आनी म्हाज्या नंडेचो कितें प्रॉब्लेम आसा आनी म्हजे चेडूं आसा ते म्हाका कशेंच रावनाका म्हणटा. थोडी हांवें कालच्या फावटी सांगलेलें की एक जाणटी बाय आमच्या वाड्यार अशी जाणटी बायलां तांकां वेळा काळांक म्हाजो हेल्प आसा ती म्हणटा बाय तूं दिल्ली आमकां नाका तूं आमकां हांगासरूच जाय. अशें जेन्ना लोकांचे प्रश्न आसता आनी बेश्टी हांव रावप फूल सावथ जाल्यार तुमकां सांगता ही फोडाफोडी करून म्हाका तें करपाचें ना. खंयच्या तरी एका पार्टीक भक्कम करूंक म्हाजो एक हेतू आसा की बीजेपी म्हाका नाका भारत को जलाने वाली पार्टी ही म्हाका नाका म्हणून हांव रावपाचो प्रश्न घेवन. आनी मुगो इंडिया आयला जो प्रेझेंट दिसता की अजुनूय तेंचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावंक ना सो तुमकां कितें म्हणचें दिसता. पळय तेंचो डिक्लेअर जातलो हे आमकां विश्वास आसा. तेंच्यांनी करूंक ना अजून म्हणजे तेंची लेझीपणा आसा हें हांव मान्य करता कित्याक तेंच्यांनी आज पर्यंत तो खरें म्हणलें काँग्रेसवाल्यांक 2 सीट तेंकां दिल्ले काँग्रेसवाले कितले म्हाका नाका तुका नाका म्हाका नाका तुका नाका अशें करून तेंचें चल्ला. पण आमी एक निर्णय घेतलो न्ही हांव ताका काँग्रेसीक सपोर्ट करतलें म्हणून हांव करतलें. मागीर पळोवया तेंच्यांनी आतां कितें फुडें करपाचें आहा तेंचें.
अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून आणि थोडेच दीस उरला, सो प्रचार बीन कशें करतले आनी कशें ते लोकांक आता वांगडा कितें आसा न्ही, प्रचार करपाक लागून बरी डिफिकल्टी आसा ना अशें म्हणून न्ही, कित्याक हेंच्यांनी सगळीं देवळां भोंवन काबार केली, सगळ्या देवांक आपल्या वाटेन हाडून दवरले अशें दिसता. पण कितें आसा न्ही, आतांच हांवें म्हटलें त्या प्रमाणे सत्यमेव जयते. लोकांक खबर आसा की कितें करूंक जाय आनी कितें ना, म्हणूनच कॅन्डिडेट आज ना फाल्यां येतलो न्ही, काम हें जातलें, मातशें मरून काम करचें पडटलें पण जातलें. कित्याक लोकांक एक खबर आसा की बीजेपीक लागूनच आमी इतली काबार जाल्या. म्हणटकूच बीजेपीक सोडून खंयची पार्टी बरी हें आसा आनी जो लोक सपोर्ट करता ताका लागून लोक चिंततले की आमकां हे ताका सपोर्ट करूंक जाय म्हणून. तांचो कॅन्डिडेट जातलो. आतां आमकां आज कळ्ळां की 8 तारखेपर्यंत. जे लेझीपणा करता हें हांव मानता. काँग्रेसवाले अजिबात म्हणजे एक्टिवपणा दाखयना. खंय थोडे लोक नाका जाल्लेय उलयता, खंय फिक्सिंग बी चल्लां का म्हणून. कितके डिले जाला तेंचो अनावन्स करपाक, खंय तरी वीक जाला अशें दिसता तुमकां? पळय, काँग्रेस पार्टी वीक ना, हांव तुका सांगूंक सोदतां. काँग्रेस पार्टी ही वीक ना. आतां तेंच्या वांगडा वावरपी कार्यकर्ते पळया, हे मरे पार्टीक वीक करपाक सोदता. तुमी लास्ट टायमार पळोवंक ना, हांगासरले जिखलेले MLA सगळे तेवटेन गेले. म्हणजे हेच लोक पार्टीक वीक करता. पार्टी बरी ती नॅशनल पार्टी ती, ते पार्टीक लागून हांव कामना. पण जे लोक काँग्रेसीन पळय कार्य करता, जावं MLA जाता हे जाता, हे लोक ह्या पार्टीक वीक करता.